तयार केल्या टू फाईट फॉर व्हॉट इज राईट, टू फाईट फॉर व्हॉट इज जस्ट, fight for what is necessary to save our democracy. This is Bhagat Singh. Congratulations, तुमकां सांगपाक जाय भगत सिंगाची जयंती आसली आनी आझाद मैदानाचेर तुमी ती कॉमेमोरेट करपाक गेले, सेलिब्रेट करपाक गेले, तर अकस्मात तुमकां पुलिसांनी अरेस्ट केलें, तर तुमकां कितें म्हणटा परतून कॉलोनियल रूल असो येवपाक? Because it is the anniversary of Bhagat Singh, we decided to come here and honor him with just putting flowers and lighting some candles and agarbatti. Was doing it, we gave bite. That's all. The police came, arrested us, put us in the van and brought us here now. First took us to Panjim police station and that person in charge said, no, take them to Dona Paula, and here we are. We belong to India, which Bhagat Singh gave his life for. We will give our life. If the police won't let them hang us here, we will not give up. We want an India where everyone is equal. Here we have Muslims, we have Hindus, we have Christians. Come to honor Bhagat Singh. We are not come here to ask anyone for votes. What is the crime? My crime is because I just honored Bhagat Singh. What else? Can't I ask for a better life? Can I ask for a level playing field? Why should I be disqualified or arrested over simple things, over mere words? Because we spoke about EVM. EVM is not political. EVM belongs to every voter of India. And we have a right to ask a level playing field where our votes will be counted. But the people sitting in power have been robbing our vote, and they have been sitting in power, and they know if there are no EVMs, they will not be there, and that's why they are putting us into trouble. I am 70 years old. I am not afraid. I will keep fighting for India because my grandchildren deserve a better India than the present one. एक गजाल विचारून सोदता, आयज जेन्ना मॅटर कोर्टान आसा आनी तुमकां आतां जे भाशेन क्लियर केल्लें आसा, म्हाका एक सांग, कितले जे डेमॉन्स्ट्रेशन करपाक लागून जे गांवांनी येयल्ले कॉन्फिडन्स गेन करपाक लोकांनी वाड्याचेर ते इलेक्शन कमिशन पेपरार न्यूज पेपराचेर डिक्लेअर केले, तुमी केन्ना केन्ना जावपाच्या खंयच्या लोकेशनांचेर डिक्लेअर केले कोणाकूच खबर ना. आपले आपले जे पंच मेंबर आहा पळय आपले तांचे हाडला, तांचे जाणटे लोकांक हाडला थंयसर आनी ओके म्हणून तांच्यांनी डिक्लेअर केला थंयसर. हां देवळान म्हाका एक सांग, हें जेन्ना इतलो सिरियस इशू आहा तेन्ना तुमी तांकां आपोवपाक जाय आशिल्ले. ग्रामसभा जाता ते ग्रामसभेन हाडून दाखोवपाक जाय आशिल्ले EVM कित्याक जावना. That means EVM will be manipulated in 2024 election. ताका लागून तो 412 म्हणटा आनी म्हणल्यार EVM manipulated जातले, आमचे वोट चोरी जातले आनी आमी ओगी पडपाचे. Yes. Why should no? Tell me one thing. Why should we keep quiet when we know that by through EVM आमचे वोट चोरी जातले म्हणून? रामा, आयज भगत सिंग शहीद दिवसाक तुमी तुमचे थोडे वांगडी गेलेले थिंगा अरेस्ट जालेले, कितें म्हण जालें आनी तुमकां कितें दिसता हो अरेस्ट जावपाचें जायज? सगळ्यांक पयलीं म्हणटा ती आयज एक लजेची गजाल सरकारान केल्ली आसा आनी एक लजेची गजाल म्हणल्यार कितें, ज्या भगत सिंगान इतलेशे तरणाट्यांक शिकयलें की कशे भाशेन आमी भारताक लागून झगडपाचें, आनी आयच्या दिसा जेन्ना तेजे शहीद दीस आयज सॅक्रिफायस जे जालें देशा खातीर सॅक्रिफायस जालो आनी ताका लागून आयज जेन्ना ट्रिब्यूट दिवपाक लागून हांगासर आझाद मैदानाचेर आमचे एक्टिविस्ट जावं जे सिनियर सिटीजन जी बायलां आनी जाणटे जमले तांकां पुलिसांनी अरेस्ट केले आनी व्हेले आनी तांकां अरेस्ट म्हणल्यार तांकां डिटेन केले आनी सगळ्या कडेन हांगासर पणजेच्यान मागीर दोनापावला येयले, दोनापावलच्यान थंयसर बसयले आनी फूल ऑलमोस्ट 4-5 वरां तांकां थंयसर बसयले. ती जाणटी बायलां 70 इयर्स एज तांची आनी आज जरी तर ती भायर सरलेली जाल्यार तांकां तेंचे प्रॉब्लेम कितें? वॉट वॉज देयर प्रॉब्लेम? देयर प्रॉब्लेम वॉज टू कम आउट एंड गिव अ ट्रिब्यूट टू भगत सिंग.
वॉज दे हे प्रॉब्लेम जाले म्हणल्यार आयज सरकार सांगता की भगत सिंग हो ह्या भगत सिंगाक हे मानिना सरकार ह्या भगत सिंगान मारिना सरकार ह्या भगत सिंगाचो सॅक्रिफायसाक मानिना अशें हेंच्यांनी क्लियर दाखोवन दिलें नाजाल्यार तांकां व्हरपाचें आनी तांकां दवरपाची गरजूच नाशिल्ली. दुसरी गजाल जेन्ना काही गोष्टी म्हणपाक लागले ती ईव्हीएमाचेर एक शब्द काडलो म्हणपालो म्हाका एक सांग इट इज आवर रायट इलेक्शन जायसर म्हाका ईव्हीएमाचेर उलोवपाक जाय आनी ईव्हीएम आमचें फेर फ्री इलेक्शन जावंक जाय हेजेर उलोवपाची रायट आहा आमकां कोण स्टॉप करपाक शकता खंयच्या कायद्यान बसयला की बाबा जेन्ना ईव्हीएम मॅनिप्युलेशन जावपाक शकता म्हणून आमी उलोवंक जायना म्हणून which code of conduct says that we should not speak against whatever illegalities happening in the election commission आमकां रायट आसा उलोवपाक आनी आमी व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदता तुमी अरविंद केजरीवालाक अरेस्ट केलो सीएमाक कितें दाखोवंक सोदता म्हळ्यार कोण जे भायर सरतले वॉयस करतले तांकां तुमी अरेस्ट करतले अरे कोण करतले तुमी कितें करूंक शकता ह्या देशान न्ही ह्या देशा कडेन इतलो पावर आसा जनते कडेन तुमकां आयज थंयसर बसयला पळय इतले सीट्स घेवन तुमकां झिरोचेर हाडपाची सुद्दां पावर आसा तुमी आयज ते ईव्हीएम घेवन नासता म्हणून तुमकां जे घमंड दिसता पळय तुमकां व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदता की ऑलरेडी एका वाठारान जेन्ना इलेक्शन जाता विजयपुरा कितें एक थंयसर ईव्हीएमां फोडलेलीं आसा ईव्हीएमां फोडल्या व्हिडिओ आतां व्हायरल जाता थंयसर आमी पळयल्लो आसा लक्षांत घेयात लोकांक पिशान काडी नाकाच लोक समजल्ले आसात आनी आज लोकांक तुमी ओगी करपा लागून तुमी पुलीस वापरनाकात हे तुमचे हिस्पा भायर जाल्ले आसात वी आर नॉट गोइंग टू कीप क्वायट आमचे आयज जी बायलां थंयसर आशिल्लीं तांच्या भितर आयज अभिमान दिसता म्हाका आयज ती बायलां आशिल्लीं 70 इयर्स एज बायलां आशिल्लीं 60 इयर्स 65 इयर्स थंयसर जाणटे आशिल्ले त्या लोकांच्या त्या आमच्या सिटिजनाच्या बायलां आनी दादल्यांच्या मदीं ते भगत सिंगाचे रगत शिरशिरताले म्हणून आयज ते देश वाचोवपाक गोंय वाचोवपाक भायर सरलेले तेंचे वालोर तांकां आनी तेंच्या लागून तेंच्या वांगडा आमी हे यूथ जे आसा पळय ते फाटी फुडें रावपाचे ना आमी खंयच्याय लेवलाचेर वचपाक रेडी जातले. पूण रामा तुमी जे म्हणलें करेक्ट आसा उलोवपाक सगळ्याक अधिकार आसा ईव्हीएमाचेर पूण हे जर प्रोटेस्ट जो जाता जाल्यार तेका प्राय परमिशन नाका वॉज पुलीस नॉट जस्टिफायड इन अरेस्टिंग एंड डिटेनिंग पीपल प्रोटेस्टाक आमी व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदता कायदो कोणाक लागपाक जाय सगळ्यांक इक्वल आज पर्यंत बीजेपीच्यो मिटिंग्यो जाता खंयचें परमिशन घेतला विकसित भारत जे आता मिटिंग्यो जाता पळय कोणी परमिशन घेतला बर्थडे सेलिब्रेशन जाता इन द सेम बर्थडे सेलिब्रेशन तुम्ही थंयसर नारे लायता कोणाचें परमिशन घेतला प्लीज शो मी द परमिशन्स म्हळ्यार तुमी पावरान आसा म्हणून तुमी कितें करपाक शकता आनी आमी जेन्ना भगत सिंगाक लागून मुखार सरता आनी एकठांय जाता तेन्ना तुमकां प्रॉब्लेम आसा वॉट नॉनसेन्स इज दीस आनी दुसरी गजाल हांव तुमकां व्हेरी क्लियर विचारता दोन सायडींनी इलेक्ट्रोल बॉन्ड जे आसा पळय हे एक्सपोज जाल्ले आहा मरे कितले हजार कोटीचे बीजेपी कडेन आसा म्हणून थंयसर आणि तांकां तेंचेर ईडी कित्याक बसना रे ईडी फक्त चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल आनी जे ओपोजिशन आहा तांकांच ईडी लागता म्हणल्यार हेतून क्लियर जाता आनी आयज खरें आमच्या बोल्सान कितें आसलेलें जाल्यार की आमच्या घरा कडेन धाडपाचें एक्टिविस्टांच्या घरा कडेन धाडपाचें ईडी बीन आनी हांव सरळ व्हेरी क्लियरली सांगूंक सोदतां हे जे धमकां हे हिटलरशाही जी चल्लेली आहा पळय हे हिटलरशाहीक आमी भियाना आनी इलेक्शन कमिशनाक व्हेरी क्लियर सांगूंक सोदतां हांव ह्या माध्यमांतल्यान प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान इलेक्शन कमिशनाक क्लियर कट सांगूंक सोदतां की आमी एक्टिविस्ट तुमची मिटींग अनअप्रूव्ड तर आसत खंयच बीजेपीची मिटींग तर खंय जायत आमी चड टायम काडपाचो ना मिटींगेक एकटो येवन तांचो डिस्टर्ब करपाक आमी फाटी फुडें रावपाचें ना इफ द परमिशन्स आर नॉट बीन ग्रांटेड टू यू आनी आज हे जनतेक सांगूंक सोदता एनीवेर इफ यू फावंड बीजेपी खंय तर बीजेपी इलिगल मिटींग्यो करता अशें तुमकां दिसलें जाल्यार बीजेपीचे कार्यकर्ता अशें करता अशें दिसलें प्लीज आमकां डायरेक्ट इमिजिएटली कॉल करा मागीर फुडलें कितें आहा तें आमी पळयता. शंकर ह्या आता जे रामान म्हणले विथ रेस्पेक्ट टू जे दुसरे सायडीन प्रोटेस्ट जाता जाल्यार दुसरे सायडीन मिटिंगे जाता जाल्यार इट इज जस्टिफायड डज वन मेक टू रॉंग मेक वन रायट. हांव एक्चुली ते पॉलिटिकल सायडीन कांय उलोवंक सोदिना म्हाका सद्या जर आमी पळयता सगळें दादागिरीचें राज्य चालू आहा आनी आयज जे सरकार आहा ते आपल्याक जाय तशें करपाक उठलो. हांव उलोवपाक सोदतां फक्त आयज जे अरेस्ट केला न्हू तांकां तेचो हांव निशेध करता. आमी भुरगेपणासून आमी आमच्या बुकांनी वाचून येयले आनी आमकां आमच्या स्कुलान आमकां शिकयलां भगत सिंग राजगुरू सुखदेव आनी बाकीचे जे रेव्होल्युशनरीज आसलेले ह्यांच्या खातीर आमच्या देशाक इंडिपेंडन्स मेळ्ळें. रेव्होल्युशनरी आसलेले म्हणून आयज देशाक इंडिपेंडन्स मेळ्ळें. आमच्या गोंयांक सुद्दां जे आमी आयज लिबरेशन भोगतात न्हू हे रेव्होल्युशनरी आसलेले म्हणून आयज जो सुखाचो स्वास आहा तो आमी भोगतात. कितें
आनी आयज जेन्ना तेंची पुण्यतिथी आसता कितें तेंचो शहीद दिवस आसता तो जर सपोज सेलेब्रेट करपाक आमी करता आनी आमचे लोक करता आनी त्या टायमार ह्या सरकाराक जर दुखता सपोज न्हू कितें जाल्यार ही सारकी वायट गजाल डेमोक्रेसी धोक्यान आहा आमी म्हणूंक शकता. आयज जेन्ना हे सिनियर सिटीजन सुद्दां भितून आसलेले तांकां तुमी जे अरेस्ट केले न्हू आमी तेचो निशेध करता. कितें सांग ते बाबडे कोण डायबिटीज पेशंट कोण प्रेशराचे पेशंट आनी तेंच्या आंगान ती क्रांतिकारी वृत्ती आहा आनी ते जे आयज अरेस्ट जाले न्हू ते सुद्दां एक्टिविस्ट तेंच्यांनी सुद्दां आमचे एजीचे आसतना तेंच्यांनी सुद्दां हे गोंय वाचोवपाक आपलो टायम दिला. कितें गोंय जेन्ना महाराष्ट्रान घालपाक सोदताले त्या टायमार हे लोक भायर सरून झगडपी लोक हे कितें तेंच्यांनी आपलो प्रिशियस टायम दिला आनी क्रांतिकाराक वळखूंक शकता म्हणून ते आयज आझाद मैदानाचेर ताका ट्रिब्यूट दिवपाक गेल्लेले आनी त्या टायमाचेर ह्या पुलिसांनी जे तांकां अरेस्ट केले न्हू आनी कोणाच्या सांगणे वयल्यान केले तें आमकां खबर ना पूण हे निर्दय कास्ताचें सरकार जे आयज आमच्या रेव्होल्युशनरींक आमच्या रिस्पेक्ट दिना अशें जावपाक जायना. अरे फुडल्या पिळगेक आमी रेव्होल्युशन कितें तें दाखोवपाक जाय. आमच्या क्रांतिकारांनी देशा खातीर कितें केलें तें सांगपाक जाय तांकां जाल्यारूच देश फुडें वयतलो. राजकारण्यांनी कांय करूंक ना ह्या देशा खातीर. राजकारण्यांनी देशाचें घट्टण आनी निसाणटाण केलां आनी ह्या राजकारण्यां खातीर आयज देश लाख हितून रिणान आसा आमचो. आयज जी इकॉनॉमी कॉलेप्स जाल्या न्हू ह्या राजकारण्यां खातीर हेंच्या मिसमॅनेजमेंटा खातीर. आयज जे राजकारणी आयचो जो राजकारणी आहा न्हू तो धर्माचें उलयता. आयचो जो राजकारणी आहा तो डिवायड एंड रूल पॉलिटिक्स करता. कितें क्रांतिकारांनी तशें करूंक नासलेलें. क्रांतिकारांनी हो देश सांबाळून ठेवलो सगळ्या खातीर. हिंदू खातीरूय सांबाळून ठेवलो मुस्लिमां खातीरूय सांबाळून ठेवलो आनी क्रिस्तांवां खातीरूय सांबाळून ठेवलो बाकीच्या धर्मा खातीरूय सगळें एकजुटीन रावपाक हो देश सांबाळून ठेवलो तेंच्यांनी. हे बुरश्या राजकारण्या भशेन न्हू. आयज जर सपोज हे क्रांतिकारांचेर जर राजकारण करता जाल्यार आमी वोगी रावचे ना. आमी खर शब्दांनी हेचो निशेध करता. आयज जो प्रकार घडला तांकां तेंच्यांनी जे सिनियर सिटीजनाक आमच्या उखलून पुलीस स्टेशनाचेर येला ही चुकीची गजाल. ते थंय राजकारण करूंक वचोंक नासले आनी पॉलिटिक्स करपाक वचोंक नासलेले. आयज जे बुरशें राजकारण पळयता न्हू कितें हेतून आख्खो देश काबार जातलो. आयज खऱ्या अर्थान आमी जे म्हणटात डेमोक्रेसी धोक्यान ना न्हू ती हेच्या खातीर. अरे तुका उलोवपाक रायट ना मरे. तूं जर कितें उलयलो जाल्यार तुका येवन सोमते धमकयतात मरे. कितें चल्लां कसलें राजकारण हें बुरशें आनी खंय व्हरून पावयतलो हो देश. तुमच्या राजकारण्यां खातीर आनी तुमच्या पार्ट्यां खातीर हो देश ना. हो देश तेंच्या बलिदानां खातीर आहा. भगत सिंग एक क्रांतिकारी. भगत सिंगाचें जें योगदान आहा न्हू तें खंयचोच मनीस दिवंक शकना ह्या देशाक. आनी ताका जेन्ना मानवंदना दिता आनी त्या टायमार तुमी लोकांक जे अरेस्ट करता न्हू कितें म्हटल्यार तुमची लायकी कळटा तुमी सत्ता कितें चलयतले ते. आनी असले राजकारणी आमकां सत्तेचेर नाका असले सरकार नाका आमकां. हांव मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन हेचो निशेध जावपाक जाय. जर क्रांतिकारांक रिस्पेक्ट दिवंक शकना जाल्यार कोणाक रिस्पेक्ट दितले. आमी एक टायमार पळयलेले सगळे गव्हर्मेंट ऑफिसांनी भगत सिंगाचे फोटो आसताले आनी आयज हे राजकारण्यांचे फोटो. तुमचें योगदान कितें आहा रे. फोटो क्रांतिकारांचे आसूंक जाय जेंच्यांनी बलिदान दिलें. खंयच्या वयाचेर तेणी बलिदान दिलें तें चिंता मरे. मात तरी रिस्पेक्ट दिया मरे. कोणाच्या शहीद दिवसाचेर तुमी लोकांक अरेस्ट करतात ते. असले नालायकपण आमी सोसून घेवपाक ना आनी हेच्या फुडें आमी सरकाराक सांगूंक सोदता कितें आमी खंयच्याय लेवलाचेर वयतले. तुमच्या सेक्शन रिक्षा आमकां सांगू नाका. आमच्या देशाक जेणी इंडिपेंडन्स दिला न्हू कितें तेचें नांव आमी सकयल उडोवपाक दिवचें ना. आनी एक सरकाराक हांव सांगूंक सोदता एक्टिविस्ट ही मायभुमी वाचोवपाक झगडटा. तुमच्या भशेन दल्ले न्हू. तुमी दलालांनी काबार करून सोडला. सोंपयलें सगळें गोंय आख्खें काबार केला तुमी. आनी आमी आहा म्हणून हें गोंय आसा. एक्टिविस्ट आहा म्हणून गोंय आसा. सो खेळ करूं नाका. परत आमी सांगला तुमकां खेळ करूं नाका. आनी लोकांकूय सांगता जागे जाय आतां तरी. धर्म आनी राजकारण मिक्स जावपाक जायना. धर्म आनी राजकारण मिक्स जालें न्हू जालें देशाचें घट्टण. धर्म आपल्या जाग्यार आसूंक जाय राजकारण आपल्या जाग्यार आसूंक जाय. हांव मागता क्रांतिकारांक रिस्पेक्ट दिया. क्रांतिकारांक रिस्पेक्ट दिया आनी डेमोक्रेसी वाचया. देव बरें करूं.